13 डिसेंबरा मडगाव नगरपालिका फातोड्डेच्या 2 रस्त्यांक मनोहर पर्रीकराचे नाव दिवपाची आशिल्ली, पण त्याचे 6 दीस आदींच शेनवारा सकाळी फातोड्डेच्या कांय नागरिकांनी एकठांय येवन 2 रस्त्यांक नावां दिली. बाकीबाब बोरकर रस्तो आणि डॉक्टर जॅक सिकेर रस्तो. फाटोफाट नगरपालिकेच्या कामगारांनी येवन हे बोर्ड उखलून व्हेले. मडगावचे कांय प्रतिष्ठीत नागरिक आणि संघटनांचे फुडारी शेनवारा सकाळी फातोर्ड्या लिंगा कडेन एकठांय जाले. थळाव्या राजकारण्यांचे दादागिरीचो निषेध करीत आणि मडगावचो फामाद दोतोर फ्रांसीस कुलासाचे हस्तुकी रस्त्याच्या नव्या बोर्डाचे उक्तावण केले. रवींद्र भवन सर्कला कडल्यान पोरण्या बाजाराच्या सर्कला कडेन वता तो डॉक्टर जॅक सिकेरा रस्तो आणि मडगावच्यान फातोर्ड्या आणि फुडें फोंड्या वता तो पद्मश्री बाकीबाब बोरकर रस्तो. हे सगळे लोक गेले आणि फाटोफाट आयले नगरपालिकेचे कामगार. त्यांनी बोर्ड निखळावन पिकपीत घालून व्हेले. पळयात हे बोर्डाचे नाटक. फातोर्डा आणि लेट श्री पर्रीकाराक कांय कनेक्शन ना. वी डोंट वांट टू से एनीथिंग अबाउट श्री पर्रीकार एक्सेप्ट दॅट he couldn't complete a single term. He couldn't carry the MLAs along. It's a different story. But we are opposing to the type of politics जे विजय सरदेसाई करूंक शकता पळय ते. पयलो तो जॅक शिकेर म्हण ताचें नाव फक्त एक बँड वाजयल्ल्या भशेन करीत रावलो. फक्त वोट सांग. One section of the people he wanted to appeal for votes. नाव घालता आयज ताचें नाव घालूंक ना आयज पासून. मागीर म्हणपा लागलो कब्रस्तान बांदता तांकांय सोडून दिले. आतां लेटस्ट काडला पर्रीकाराचें नाव घालपाक टू अपील टू अनदर सेक्शन ऑफ द वोटर्स. दिस इज टोटली ऑपॉर्च्युनिस्टिक पॉलिटिक्स. बाकीबाब बोरकराचे जायत आयकूं येतालें. ही वॉज अ रायटर, ही वॉज अ पोएट, ही वॉज अ फ्रीडम फायटर. Eventually he was given Padma Shri and Sahitya Academy Awards also. So he is a great man, and I don't understand why such names of such great people are not even occurring to our politicians, to our municipalities. Iconic road munde to iconic kitya hai gaon samna iconic road kitya munde. Now some people have decided that it should be named after Padma Shri Bakibab Borkar. It's a good decision and we all are happy about it because a great man of Goa is being honored with a road name. फातोर्डेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत.